कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाच्या वीक्षकाक नमस्कार। खबरो सांगता विष्णू कोळगेकर। अंकोला केणी ग्रीनफील्ड विवादित बंदर निर्माण विरोध समितीले जिल्हाधिकारी तर्फेन बंदर रद्द करची सरकाराक मनवी। अंकोला तालुक्याच्या केणी ग्रीनफील्ड बंदर निर्माण योजनेक विरोध करून केणी बंदर विरोध समिती आज जिल्हाधिकारी कार्यालयाकडे येऊन सदर बंदर रद्द करू जाय म्हण जिल्हाधिकारी के लक्ष्मीप्रिया आणि एस.पी. एम जगदीश हेमका मनवी दिला। या समितीबरोबर कारवारची माजी आमदार रुपाली नायक हेमी असून तेमी या आंदोलनाक सदांच न्याय मेळपर्यंत सहकार्य करतले असो भरवसो दिला। या बंदर योजनेक राज्य सरकारान संबंधित ग्रामस्थांक विश्वासात न घेता हजारांशी कोटी रुपयाचे बंदर योजनेबद्दल भासाभास करूक शुक्रवार 22 ऑगस्ट 2025 दिसा सार्वजनिक अहवाल सभा असून वैज्ञानिक रीतीन परिसर परिणामाची वर्दी दिली ना। या योजनेत 15,000पेक्षा जास्त रयताला जीवनाचे परिणाम, 10,000पेक्षा जास्त मच्छीमारले जीवन संकटात, 20,000 एकरापेक्षा जास्त प्रदेशाचे दुष्परिणाम जावचो संभव असून मच्छीमारी, रयत, हालक्की, वक्कलिक अशा वेगवेगळ्या समाजाचे दुष्परिणाम जावन तेमगे जीवन उद्योगहीन जावन नष्ट जातले। या लोकांक विश्वासात न घेता ही रूपरेषा केला म्हण ही योजना रद्द करू जाय म्हण मनवीत उल्लेख केला। या वेळार माजी आमदार रुपाली नायक, प्रमुख राजेंद्र नायक, जगदीश नायक मोकटा, सुभाष गुंगी, संजय नायक, वा खांडेकर, मंजुनाथ टाकेकर आणि मच्छीमारी समाज प्रमुख, महिला आणि ग्रामस्थ या वेळा हजर आशिल्ले। ದಂಡೆ ಮೇಲೆ ನಿಂತ್ಕೊಂಡು ಇಷ್ಟು ವರ್ಷದ ಇಲ್ಲ ಮತ್ತೆ ಸ್ಥಳೀಯವಾಗಿ ಅಲ್ಲಿ ಜನ ಮನೆಗಳು ಕೂಡ ಇವತ್ತಿಲ್ಲ। ಬಹಳ ಒಂದು ಕೆಟ್ಟ ಪರಿಸ್ಥಿತಿಯಲ್ಲಿ ಅವರು ಜೀವನ ನಡೆಸಿಕೊಂಡು ಹೋಗ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ। ಮೀನುಗಾರಿಕೆಯನ್ನು ಅವಲಂಬಿಸಿದವರು ಇವತ್ತು ಮೀನುಗಾರನ ಹಿಡಿಲಿಕ್ಕೆ ಅವರು ದೂರದಲ್ಲಿ ಮೈಲುಗಳಷ್ಟು ದೂರ ಹೋಗಿ ಸಮುದ್ರ ಆಳದಲ್ಲಿ ಮೀನುಗಾರಿಕೆ ಮಾಡಿದ್ಮೇಲೆ ಅಲ್ಲಿಯ ಮಹಿಳೆಯರು ಬಂದು ಆ ಮೀನು ಮಾರಾಟವನ್ನು ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಜೀವನವನ್ನು ತೆಗೆಯುವಂಥ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ಅಲ್ಲಿಯವರೆಗಿದೆ। ನಿಮಗೂ ಈ ಭಾಗದಲ್ಲಿ ನೀವು ಹಿಂದಿನಿಂದಲೂ ಇರೋದ್ರಿಂದ ನಿಮಗೆ ಇದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಮಾಹಿತಿ ಕೂಡ ಇದೆ। ಆವಾಗವಾಗ ಫ್ಲಡ್ ಬರ್ತಾ ಇರೋದ್ರಿಂದ ಆವಾಗ ಇದ್ದಾರೆ, ಆ ಹೋರಾಟಕ್ಕೂ ಕೂಡ ಬೆಲೆ ಇಲ್ಲಾಗಿದೆ। ನಾಳೆಗೆ ಇಯರಿಂಗ್ ಇದೆ, ಆ ಇಯರಿಂಗ್ನಲ್ಲೂ ಕೂಡ ಒಂದು ಹೆದರುವಂಥ ಅವಕಾಶ ಅವರಿಗೆ ಬಂದುಬಿಟ್ಟಿದೆ। ನಿನ್ನೆ ನಾನು ಅವ್ರಿಗೆ ನೋಡಿದೆ, ಅಲ್ಲಿ ಭಾಳ ನನಗೆ ಭಾಳ ಬೇಜಾರಾಯಿತು ಮೇಡಮ್। ನಮ್ಮ ಊರಿನಲ್ಲಿ ಅನಾದಿ ಕಾಲದಿಂದ ಅವರು ವಾಸ ಮಾಡಿ ನಮ್ಮ ಜೊತೆ ಕಣ್ಮುಂದಿದ್ದವ್ರಿಗೆ ಏಕಾಏಕಾಗಿ ಎಬ್ಬಿಸ್ಕೊಂಡು ಅಲ್ಲಿ ಯೋಜನೆ ನಾಳೆ ವಿಷಯದಲ್ಲೂ ಕೂಡ ಈ ಹಿಯರಿಂಗ್ ಟೈಮ್ನಲ್ಲಿ ನಮ್ಮವರಿಗೆ ನಾವು ಪೊಲೀಸ್ ವರಿಷ್ಠಾಧಿಕಾರಿಗಳು ಈಗಾಗಲೇ ಫೋನ್ ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ, ಜಿಲ್ಲಾ ಉಸ್ತುವಾರಿಗಳಿಗೂ ನಾವು ಕಾಲ್ ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ, ನಮ್ಮ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಎಲ್ಲರೂ ಅವರು ಮಾತಾಡುವಂಥ ಅವಕಾಶವನ್ನು ಕಲಿಸ್ಕೊಡ್ಬೇಕಂತ ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ಒಂದು ವಿನಂತಿ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ತೇನೆ। ಮತ್ತು ಈ ಒಂದು ಯೋಜನೆ ಅಲ್ಲಿಂದ ಭಾಳಷ್ಟು ಕಡಲ ತೀರ ಇದೆ, ಆ ಯೋಜನೆಯನ್ನು ಅಲ್ಲಿಂದ ಬಿಟ್ಟು ಬೇರೆ ಎಲ್ಲಿಗೆ ಅವರು ಮಾಡಲಿ, ಜನವಸತಿ ಇರುವ ಕಡೆಗೆ ಆ ಯೋಜನೆ ಕೈ ಬಿಡಲಿ ಅಂತ ವಿನಂತಿಯನ್ನು ಮಾಡ್ಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ। ಅವಕಾಶ ಕೊಟ್ಟು ಅವರ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಈ ಒಂದು ಮನವಿಯನ್ನು ಸ್ವೀಕಾರ ಮಾಡಬೇಕಂತ ನಾವು ಕೇಳ್ಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ। ಮತ್ತು ಯಾವುದೇ ಥರದ ಅವ್ರ ಮೇಲೆ ಹೋರಾಟದಲ್ಲಿ ನಮ್ಗೆ ಯಾರು ಮುಂದೆ ನಿಂತು ಯಾರು ಹೋರಾಟಕ್ಕೆ ಬರ್ತಾರೆ, ಹಿಂದಿಂದ ನಾವು ಬರ್ತೇವೆ ಬರ್ತೇವೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಿದ್ದಾರೆ, ಈಗ ಬರ್ತಾ ಇದೆ. ಅದು ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ವಿರೋಧ ಇದೆ. ಯಾಕಂದ್ರೆ ಅಲ್ಲಿ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರು ಮೀನುಗಾರಿಕೆನೇ ನಂಬ್ಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ತಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳಿಗಾಗಲಿ ತಮ್ಮ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಹಾಕಿದ್ರೆ ಎಂಥ ಜೀವನ ಮಾಡ್ತಾರೆ? ಅವ್ರಿಗೆ ಕೃಷಿ ಬಿಟ್ಟು ಮತ್ತೇನು ಗೊತ್ತಿದೆ? ಕೃಷಿಕರಾಗಿದ್ರು ಅಲ್ಲಿ ಕೃಷಿ ಭೂಮಿನೂ ಜಾಸ್ತಿ ಇದೆ. ಹಾಗಾಗಿ ನಮ್ಗೆ ಈ ವಾಣಿಜ್ಯ ಬಂದರ್ ಬೇಡ ಅಂತ ತಿಂಗಳು ನಾವು ಈಗ ಅದು ಪ್ರತಿಭಟನೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಹಾಗಾಗಿ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಮೀನುಗಾರರಾಗಲಿ ಕೃಷಿಕರಾಗಲಿ ವಾಣಿಜ್ಯ ವಾಣಿಜ್ಯ ಬಂದರನ್ನು ತಲುಪಿಸುವಂತ ನಾವು ಸ್ಟ್ರೈಕ್ ಮಾಡಿ ಮೀನುಗಾರಿಕೆ ಎಲ್ಲ ಬಂದ್ ಮಾಡಿ ನಾವೆಲ್ಲ ವಿನಂತಿ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಮುಖ್ಯಮಂತ್ರಿ ನಾವು ಬೇಡ್ಕೊಳ್ಳೋದು ಇಷ್ಟೇ, ನಮ್ಮ ವಾಣಿಜ್ಯ ಬಂದರು ಇಲ್ಲಿ ಆಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ಯಾವುದೇ ಕಾರಣಕ್ಕೂ ನಾವು ಬೇಡ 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 ಅಂತ. ನಾಳೆ 22ಕ್ಕೆ ಎಲ್ಲ ಅವರು ಬಂದ್ ಮಾಡಲಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ಇದಕ್ಕಿಂತ ಮುಂದಿನ ಹೋರಾಟಕ್ಕೆ ನಾವು ಸದಾ ಸಿದ್ಧರಾಗಿದ್ದೇವೆ ಸರ್. कारवारच्या सदाशिवगडार कारवार तालुका मर्यादित तिसरे वर्षाची घुमट आरती स्पर्धा 31 ऑगस्ट 2025 कोकणी भाषा अभिमानी संघटना कारवार हेमी प्रतिवर्षाप्रमाणे आयोजित करतात कारवार तालुका मर्यादित तिसरे वर्षाची घुमट आरती स्पर्धा आयतवार तारीख 31 ऑगस्ट 2025 दिसा सकाळी 10 वाजता सदाशिवगड कोंकण मराठा सभागृहात दवरला. नावानोंदणी अखेरची तारीख 29 ऑगस्ट 2025 दिवसापर्यंत असून फक्त 15 पंगडा मात्र आद्यता. नाव नोंदणी आणि अधिक माहितीसाठी संपर्क राहुल नाईक 8867756322, Vishnu Kolgekar 7768992848, Harish Naik 9945985670. Kung Fu massage आणि ट्रेडिशनल चायनीज मेडिसिन कारवारच्या मादळीत सुरुवात झाला. तुईना थेरपीचा अनुभव घ्या. ही पारंपरिक चिनी मसाज तंत्रज्ञान असून जी प्राचीन उपचारशास्त्र आणि मार्शल आर्टच्या शिस्तीची नैसर्गिक मार्गान वेदना कमी, पचन सुधार, रोग प्रतिकारक शक्ती वाढवचे आणि मन शरीराच्या संतुलनात सुधारणा करतो खास उपाय कुंग फू मसाज. मांसपेशी, सांधेदुखी, पाठ, मान, खांदे, पचन समस्या, तणाव, चिंता, अनिद्रा, अस्वस्थ नीद, थकवा आणि मेंदू वेदना अशा अनेक समस्येचेर उपायासाठी भेट द्या कुंग फू मसाज आणि traditional Chinese medicine centre, Brahmanwada, Majali, Karwar हिंगा. प्रति शनिवार आणि आयतवार वेळ सकाळी 10:30 ते 12:30, सांजे 5:30 ते 8:30 पर्यंत उपलब्ध. अधिक माहितीसाठी स्क्रीनचेर दिल्ल्या नंबराचेर संपर्क करा. गणेश चतुर्थीक डीजे वाद्य निषेध या सरकाराल्या आदेशाचेर विश्व हिंदू परिषद आणि बजरंग दळाली आदेश फाटी घेवची विनंती अर्ज. कारवार कर्नाटक सरकारान गणेश चतुर्थी वेळार डीजे ध्वनिवर्धक वापरची ना असो आदेश काडिल्ल्यान कारवारच्या विश्व हिंदू परिषद आणि बजरंग दळाच्या वतीन मुख्यमंत्री सिद्धरामय्या हांकां मनवी दिला की कारवारात प्रतिवर्षा गणेश मूर्ती डीजे आणि ढोल ताशाच्या गजरात मोठ्या उत्साहात विसर्जन मिरवणूक काढतात. जाल्यार ह्या वर्स डीजे वाद्य निषेध आदेश काडिल्ल्यान हिंदू समाज आणि ध्वनिवर्धक मालक हेमका अन्याय जातलो. लक्षांतर रुपये बँक कर्ज काढून धंद केल्ल्या डीजे मालकाक, कामगाराक, तेमगे कुटुंबाक व्हड संकटाक तोंड दिवचें पडटलें म्हूण असमाधान व्यक्त केलें. 1893 सालाच्यान बाल गंगाधर टिळक हेमगेल्या नेतृत्वात गणेशोत्सवाची बुन्याद घालून एक सण म्हूण उत्साहान साजरो केल्लो. तसोच उत्साहान साजरो करूंक अवकाश दिवचे अशी मनवीत नमूद केला. ह्या वेळार विश्व हिंदू परिषद आणि बजरंग दळाचे अध्यक्ष, कार्यदर्शी, संयोजक आणि सदस्यां मेळून सरकारान डीजे निषेध आदेश फाटी घेवन ह्या वर्साचो गणेशोत्सव डीजे सहित उमेदीन आणि उत्साहान साजरो करूंक सहकार करू जाय अशें मनवीत आग्रह केला. ರಾಜ್ಯದಲ್ಲೆಲ್ಲ ಸಿಗ್ತಾ ಇದೆ, ನಮ್ಮ ರಾಜ್ಯದಲ್ಲಿ ಮಾತ್ರ ಈ ಥರ ಆಗಿದೆ. ಇದಕ್ಕೆ ಸರ್ಕಾರವು ಪರಿಗಣಿಸಿ ಮಾಡಬೇಕು. ಯಾಕಂದ್ರೆ ನಾವು ಬಂಡವಾಳ ಹೂಡಿಕೆ ಮಾಡಿದ್ವಿ, ಅದಕ್ಕೆ ಈಗ ಈ ತಿಂಗಳ ಮುಗಿದ ನಂತರ EMI ಕಟ್ಟಬೇಕು, ಅದು ನಾವು ಎಲ್ಲಿಂದ ಕಟ್ಟಬೇಕು? ಇದು ಪ್ರಶ್ನೆ ನಮ್ಮದು. ಇಲ್ಲಾಂದ್ರೆ ಬೇರೆ ನಮ್ಮ ಬೇರೆ ಅನಾಹುತ ಆಗುವ ಸಾಧ್ಯತೆ ಇರ್ತದೆ. ನಮ್ಮ ಹೆಸರು ಸಂದೀಪ್ ಪಾಡ್ಕರ್ ಅಂತ, ನಾವು DJ owner. Narasimha market Karwar तुमकां गरज आशिल्ल्या देवकार्याक आनी मंगल कार्याक, लग्न, मुंज, पूजा अर्चा, होम हवन, घरप्रवेश अशा शुभ कार्याक लागची केळी पानां, केळी, होमाकाडी, तुळसी, तांब्या पितलेची देवकृत्याची आयदनां, शंख, रुद्राक्ष, पूजेचे कपडे, आंब्या पानां, तोरण, बाशिंग, गायीचे शुद्ध दूध, गोमूत्र, कडधान्य अशे सगळे तरेची सामुग्री मेळचे एकमेव दुकान म्हणल्यार नरसिंहा मार्केट कारवार. 87 वर्साच्या ग्राहकाल्या विश्वासाचे ठिकाण नरसिंहा मार्केट कारवार. तुमगेले गरजे प्रमाणे वस्तू कारवारच्या खिंच्या भागा भागात घराकडे पावोवची व्यवस्था आशिल्ले आमगेले नरसिंहा मार्केट कारवार. एक वेळा अवश्य भेट द्या आणि खात्री करून घ्या. Narasimha market, Raikar manor, Kaikini road, Karwar. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लायक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट करच्याक विसरनाकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी Karwar plus Konkani news channel subscribe करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.